सगळ्या प्रेक्षकांक माझ्या मोगाचो नमस्कार. आयज आमी आसा तळागाळांतल्यान एक व्यक्तिमत्व राजकारणान वयर सरले आनी आपल्या अभ्यासू वृत्तीन स्वताचो एक विधानसभेन नांव केलें. आज गोंयान एक अभिमानान पळोवपा सारकें व्यक्तिमत्व म्हणून ताणें काम केलें ते आमचे सावड्डे मतदारसंघाचे आमदार गणेश गांवकर. गणेश भाऊ नमस्कार. नमस्कार विजय भाऊ. सुरवात करता की राजकारण हो तुमचो पिंड आशिल्लो काय तुमी भायर एक्सिडेंट राजकारणांत पावले? सांगपाचें म्हणल्यार कशें आसा की म्हाका दिसता ह्या विधानसभेच्या राजकारणाक म्हणजे ओगांत ते येयल्ल्या भशेन जालें. कित्याक हांव सुरवातीक किलपाल दाबाळ पंचायतीच्या पंचायती पंच म्हणून सरपंच म्हणून काम केल्लें आनी 99 पयलीं इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्लें तेन्ना यश मेळोना. तेजे नंतर 2012 लोकांनी आमकां कॉल दिलो आनी तेन्ना ह्या मतदारसंघाचें नेतृत्व करपाची संदी मेळ्ळी. तुमी आमदार जावच्या पयलीं सावड्डे मतदारसंघ हो एकदम असो दुर्गम दुर्लक्षीत असो मतदारसंघ आशिल्लो. सो तुमी सुरवातीकूच आमदारकीची शपथ घेतना कितें स्वप्न पळयलें? मतदारसंघ जावपी आसा पयलीं आसलेले आनी आजून पर्यंत कशें आसा की ज्या पद्दतीचें लक्ष त्या मतदारसंघाचेर दिवपा जाय तें ऑप्टिमम कॅपेसिटीन अजून मेळना. एकूच जेन्ना पळय तेन्ना सुरवातीकूच आमी की टँकर मुक्त सावड्डे मतदारसंघ करतले अशें म्हाजें एक इवन रिजल्ट जाले उपरांत भायर येता तेन्नाचें म्हजें वक्तव्य आसतालें. खूब प्रचंड प्रमाणांत प्रॉब्लेम आसलेलो आनी प्रॉब्लेम सॉल्व जाता कितें जाता हळू सगळें आमी विसरता. पूण उदकाचो एक विशय सामको म्हणचो अडचणी जाल्लेलो. कित्याक हांव बारीक पळयतालो ह्या मतदारसंघांतल्यान ज्यो जिवनदायिनी आसा न्हंयो तितूंतल्यान सगळें गोंयभर उदक आमी सप्लाय करता. पूण तें काकीत कळसा आनी गांवाला वळसा पळय म्हणटा त्या पद्दतीन तेंच्या लोकांकूच उदक ना. तेजे नंतर खुबशे अशे आमी बंधारे बांदले, बाकीचे रुरल वॉटर सप्लाय स्किम्स आसा त्यो केल्यो आनी थोडे थोडे करून आज म्हाका दिसता ह्या वर्साक हांव बारीक पळयतालो की उदकाची समस्या कंपेरेटिवली सगळ्या गोंया पेक्षा आमच्या मतदारसंघात काही सामकी म्हणजे किंचीत कशे भाग वगळ जाल्यार ती दिसना आमकां अशा पद्दतीन त्यो आगामी काळात पुराय जातली. हय. तेन्ना म्हणजे अशें कितें नवीन तुमी अशें नवीन कितें केलें की समस्या पयस जाली ती? अशें तुमकां सांगता हांव की म्हणजे एक स्वप्न आसलेलें की म्हज्या मतदारसंघांतल्या सगळ्या मतदारांक सगळ्या लोकांक ट्रिटेड उदक मेळचें. हां, ओके. आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान हांव प्रयत्न करतालो. आतां सद्याक कशें आसा की कुळें आनी मोले पंचायत ह्या पंचायतीक लागून अशा पद्दतीचे प्लान सामके म्हणटा ते आतां कंप्लिशनाचेर पावले आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान बाकीचे कडेन सगळ्याक सगळे सप्लाय पळय आसा पंचायत आनी मोले पंचायत ह्या दोन पंचायतीचो विशय आतां रोखडोच सुटतालो. आमची किल्लपाल दाबाळ पंचायत, सावड्डे पंचायत हितून त्याच पद्दतीचें आमचें आतां हें चलता. धारबांदोडा ऑलरेडी कवर अप जाता. 70च्यान त्या सायडीच्यान त्या पळय आमच्या तेंचें कनेक्शन जें पळय आसा तें आमकां धारबांदोडा पंचायत क्लियर जाता आसतना तेच्यान थोडीशी आमची सांकोडे पंचायत क्लियर जाता. गांजे प्लांट? हय. आनी सांग्या वयल्यान काले पंचायत आमची क्लियर जाता. आनी अशा पद्दतीन म्हाका दिसता 7 पंचायतीचो जो विशय पळय आसा पळय न्ही ते थोड्या टायमा भितर सामको बऱ्या पद्दतीचो की वॉटर सप्लायचो पळय प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व जातलो. आनी सायमल्टेनियसली कशें आसा की थोडे कडेन सामके अडचणीचे प्रश्न हे जे पळय उरताले ते आनी परत फुडें उरपाचो आनी चान्स ना सावड्डे मतदारसंघाक. इतलें काम आमचें आतां जाल्लें आसा. टँकर मुक्त सावड्डे हें स्वप्न सत्यान येता. हें जें पळय 2012 केल्लें ते सादारण 12 वर्सांनी
भायर आनीक वर्सभर लागत ते पूर्णत्वास येतले. भोंवता कळ्ळें न्ही, शहरांनी भोंवता आनी सावड्डे मतदारसंघ पुराय असो ग्रामीण भागांतलो गांवांतलो हे पूण आयज थंय जे रस्ते आसा आनी अशे लोक म्हणटात की तुमी स्वप्न पळयल्ले, कित्याक तुमी ल्हान आसतना रस्ते ना म्हणून एज्युकेशन हाका ताका त्रास जाताले. तुमी ल्हान आसतना स्वप्न पळयल्लें की केन्ना जर सत्ता आयली जाल्यार पयलीं रस्ते सारके करता सुद्दां भुरग्यांक एज्युकेशन घेवपाक बरें पडटलें. हें बरोबर. तुका हांव सांगता की रस्ते पळय म्हणटा न्ही ते कशे आसा त्यो जशे पळय मतदारसंघाचे म्हणा जावं खंयच्या प्रदेशाचे म्हणा जावं देशाच्यो रक्तवाहिनी पळय आसा न्ही त्या पद्दतीचोच विशय आसा तो मनशाची रक्तवाहिनी कशी आसता तशी. आनी त्या कोतान रस्त्याचे जे पळय जाळे आसलेले न्ही ते पयलींचे सामके बारीक रस्ते ते पावलारे ते उदका फाटल्यान 2-3 कारणां आसलेलीं. एक कंटिन्युअसली मायनींग चालू आसलेली आमच्या मतदारसंघात आनी मॅक्झिमम रेवेन्यू जो पळय आसा पळय न्ही तो गोवा गव्हर्मेंटाक त्या मतदारसंघांतल्यान वयतालो. तो परत थंय येवन तो पयसो थंय खर्च करप हेजे कडेन व्हडलेशें कोणी लक्ष दिना. हांव पयले फावटी 2013च्या विधानसभेक उलयलो की इतले पयशे दिवपी इतलो रेवेन्यू दिवपी सरकाराक त्या मतदारसंघात परत कितें मेळटा. तेन्ना मागीर मनोहरभाईन आमचे कितें गेले की तुजे खंय खंय रस्ते आसा कितें आसा ते सगळे प्रपोजल हाडून दी म्हणून. म्हाका दिसता सादारण त्या टायमाक एक 100 वयर कोटीचे रस्ते बांदलेले. पूण तेतून एक मोठो विशय आसा ह्या मतदारसंघाचो. ह्या मतदारसंघाच्या रस्त्याची जे लांबी आसा टोटल ती सादारण 350 किलोमिटर आसा. ओके. आनी ते जर आमी जर कंपेर करूंक वचत न्ही बाकीच्या मतदारसंघांक ते थोडे कडेन 100च्या सकयल आसा. आनी त्या खातीर आतां जे पळय रस्ते पळय करता आसतना खूब बारीक लक्ष दिवन ते खंय कितें पळय जे पळय रिस्की आसा रस्ते प्रॉब्लेम आसा आमकां बरें इंजिनियरींग मेळ्ळें सारें काम करपी JEE मागीर तेजे वयले SC सगळे टॉप अप टू चड साय म्हणटे आमचे प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर पाशेकार बाबाचे तितून भितर हें आसा योगदान आसा. मंत्री आमचे आसाच कर्जन खात्याचो मंत्री मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आतां म्हणजे ही डिफिकल्टी तेजे कडेन मांडले उपरांत ते कितें आसा तो फाटीं फुडें पळयत आसतना हय ही गरज आसा अशा पद्दतीन तेजें सहकार्य आसा. त्या खातीर त्या रस्त्याची जी पळय क्वॉलिटी ज्या पद्दतीची आमचे मतदारसंघ आसा ती म्हाका दिसता आज जे पळय आसा पळय ती बाकीच्या खंयच्या मतदारसंघांत मेळची ना. खंयच ना. रस्त्याची क्वॉलिटी आहा ती खंयच उदाहरण आहा की अंदू रस्तो बांदलो फुडल्या पावसान गेलो पूण तुमी तेन्ना रस्ते बांदलेले अजुनूय नवे रस्ते दिसतात. तुमी नक्की कितें केलें? फॅक्टरी आसलेली हांव थोडेशें बारीक लक्ष दितालो तेजेर. स्वता तुमी मागीर इन्स्ट्रक्शन आसतालें हांव तुमी सांगतालो की जे स्पेसिफिकेशन आसा ते स्पेसिफिकेशना प्रमाणे तुमी काम करा व खंय कोणाचें कांयच म्हणून तो अडथळो येवचो ना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की 10 वर्सांचे रस्ते हांवें पळयल्या अजून पर्यंत 10 वर्सांचे रस्ते सामके आमच्या तांबडेसूर्ला वयता थंय म्हणल्यार जाता. आमी ते एक आमची भुमिका देवी जी आसा धारबांदोड्या पिळयां ते एक रस्तो गेल्लो म्हाका याद आसता तेन्ना. आनी आतां ते रस्ते करता रस्त्याचे तो उलयता म्हूण सांगता त्या मतदारसंघात काही भागांनी 60 वर्सांनी 50 वर्सांचे नंतर हांवें रस्ते पळयल्ले की ते लोक ते रस्त्यान वचूंक शकना अशे. त्या गांवांनी आतां रस्ते सगळ्या गांवांनी पावल्या लोकूय बी समाधानी आसा. म्हाका दिसता हो सेकेंड टप्पो आसा जो तुमी विचारता म्हाका म्हणजे उदकाच्या फाटल्यान रस्त्याचो म्हणजे जे प्रायमरी जे पळय नीड आसता आमकां उदक रस्ते आनी आमचे पावर म्हणजे लायट म्हणटा तितून भितर म्हाका दिसता आतां व्हडलोसो म्हणजे अडचणीचो असो विशय म्हाका दिसना. सुद्दां लोकांक फोंड्याचेर निर्भर रावचें पडटालें त्या तुमच्या हेका. आतां तुमी तें एक स्वप्न पळयलें की आरोग्या खातीर लोकांची हेळसाण जावची न्हय. कितें नक्की कितें केलें? म्हणजे गेल्ले टायमार 2012 ते 2017च्या आतांचे जे पळय सद्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हाजे ते टायमार हांव आमदार आसतना तेवूय आमदार आसलेले आनी ते GSIDCचे चेअरमॅन आसलेले. पार्शेकर सर तेन्ना माननीय मुख्यमंत्री आसलेले सारकें याद जाता. आमी हें जें पळय पयलींचे हॉस्पिटल आसलेलें न्ही कसलें सेस हॉस्पिटल तें
मिनाचे वतार ते चलताले हम्म. जे पण मायनीचे लोक आसा तांकां ट्रिटमेंट करता ते मागीर कन्वर्ट जाले आनी ते कन्वर्ट जाले उपरांत त्या हॉस्पिटलाचें आमी खुबशें काम केलें तेन्ना तिस्कार जे पळय तिस्कार. प्रायमरी हेल्थ सेंटर पिळये. म्हणून जें हय पळय, हय हय त्या हॉस्पिटलाचें खूब काम केलें रिनोवेशन बाकीचें करपाचें आज त्या हॉस्पिटलांत डेंटल फेसिलिटी आसा म्हाका याद जाता कोणीक आमी डेंटिस्ट दोतोर हाडून ताका थंय दवरलो मागीर 5 वर्सांनी तो गेलो म्हाका हांव स्वता ताजे कडेन वयतालो इतलो बरो दोतोर आसलो हम्म. तितून भितर कशें जालें आमकां डॉक्टर संदेश मडकयकार हेल्थ ऑफिसर म्हणून मेळ्ळो मागीर ती डायलिसीस फेसिलिटी आसा सगळ्याचे म्हणजे माननीय आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हेजे आशिर्वाद आसा आनी बरे सगळे स्टाफ थंय मेळ्ळे उपरांत थंय बरी सेवा मेळ्ळी आनी तेंच्या अंडर येणारे ज्यो पळय हें आसता आमच्यो डिस्पेन्सरीज बी त्यो डिस्पेन्सरी केल्यो पूण एक गजाल अजून म्हाका म्हणजे खंत अशी जाता कितें जाता की एक 4-5 प्रोजेक्ट आमचे सामके म्हणटा ते अडकोन पडले ते सामके डायरेक्टली हांव सांगूं शकता की चुकीचे कॉन्ट्रॅक्टर जे पळय आसा ते थंय घुसोन मदल्या काळार मदल्या काळान तुमी सामके म्हणजे प्रोजेक्ट कुसयले अशे अक्षरशः लोकांच्या पयशांची वाट लायली हम्म. एक 4 प्रोजेक्ट तूं सांगता हांव एक प्रोजेक्ट कितले वर्सांनी आतां केन्ना कंप्लीट जातलें म्हाका खबर ना आमचे रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी पळोवया आतां लागल्या फाटल्यान आतां केन्ना जाता तो पळोवया आतां ह्या विधानसभेचे पयलीं हांव मुख्यमंत्र्या कडेन आमच्या माननीय आरोग्य मंत्र्या कडेन उलयतलो हांव ह्या प्रोजेक्टा लागून दुसरो एक आमची काले पंचायत बिल्डींग आतां आमी ते परमिशन घेता तर ताजी तुमी आतां कोण कॉन्ट्रॅक्टर मेळ्ळो तो फटाफट जाता अशी दिसता एक आशा आसा मागीर आमची एक साकोड्डे पंचायतीची थंय एक बिल्डींग आसा ती बिल्डींग तशी आतां वयता ती पूर्णत्वा कडेन सामकी म्हणटा ती स्टार्ट जायनासतना आसा म्हणटा ती किल्लपाल दाबा पंचायतीची बिल्डींग सभागृह आतां पयर हांवें दीस गेल्लो थंय आतां कोण एकटो येयलो तो मातसो तो रिदी करता हे प्रोजेक्ट जेन्ना पळय 5-5 वर्सां वयर पिरियडाक टेंडर करून कुसता न्ही तेन्ना सामको मोठो प्रॉब्लेम आसा आनी हेजेर कशें आसा की आमदारान कोण आसता लक्ष दिवपा जाय ते जालेच कित्याक लागून उरलें हें सगळें करता आसतना प्रशासनाची बी हितून भितर भरपूर जबाबदारी आसा की बाबा आमी कितें करता तें जर योग्य टायमार जर समज जर तें जायना जाल्यार तें कितें करपा जाय तशें पळोवपा जाय म्हाका दिसता ह्योय 4 प्रोजेक्ट सुद्दां ह्या फुडल्या पिरियडाक म्हणजे स्पीड घेवन ते कंप्लीट जातले आनी जालें जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक खूब थाकाय मेळटली अशें जर 10 बरे प्रोजेक्ट जे तुमकां मानवले ते खंयचे की तुमकां समाधान मेळ्ळें हे प्रोजेक्ट आमी केले ह्या मतदारसंघात म्हाका आपण एक सांगता हांव म्हणजे सुरवातीक प्रोजेक्ट करपाक म्हणजे बंधारे बी बांदले हम्म. उदक हें करपाक त्या बंधारे म्हाका दिसता एक बंधारे कम ब्रिजीस अशें बांदले आमी ब्रिज कम बंधारे हय ते बांदले मागीर तुका सांगपाचें म्हणल्यार आतां जे 2 प्रोजेक्ट पळय आतां येयल्या ते अशें एक्चुली जरी तर ते कशें आसा की आमच्या नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्सीस युनिवर्सिटी ते काही पिरियडाक हांव आमदार नासलेलो पूण म्हणजे ह्या असल्या प्रोजेक्टाक हांव सदांच टच आसतालो आनी मागीर कितें जाता जाल्यार तें म्हाका करून घेवपाक मुख्यमंत्र्या कडेन व्हरून मांडटालो 2 आमचे कडेन पळय आतां प्रोजेक्ट येयले ते एक नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्सीस युनिवर्सिटी हो एक प्रोजेक्ट दुसरो ते आमचे इंडियन इंटरनॅशनल लॉ युनिवर्सिटी एंड रिसर्च सेंटर नांदोड्याक येता ते एक प्रोजेक्ट म्हाज्या पिरियडाक जाल्लो तो सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसीस एक कॉम्प्लेक्सांत घेवप तो धारबांदोड्या आमी कंप्लीट केला आतां एक कंप्लिशनाक पावला मातसो आमचो वेटर्नरीचो वेटर्नरी हॉस्पिटल मोल्या आतां आमी केन्नाय तें हें करूं शकता उद्घाटन करूं शकता कळ्ळें न्ही मागीर आमकां खुबशीं आमी वर्टिकल कर्व्स वीस पळय आसा पळय न्ही चड पयशे खर्च करून ती कंप्लीट केल्ली आसा रस्त्याची रुंदीकरण म्हण त्या शिवाय
2 स्टेट ऑफ द आर्ट आमी प्रायमरी स्कूल्स केल्या, एक धारबांदोडा केला, एक गुड्डेमाळाक केल्या. अशें म्हणजे हय आनी एक दिन घडलो कित्याक जेन्ना मायनींग बंद जाली तेन्ना खुबशे लोक बेकार रावताले आनी हे तुमी वेवस्थीत हेल्ले आनी ज्यो दूदसागर पर्यटन स्थळ आसा थंय तुमी कितें तरी बदल घडोवन हाडले. एक्चुअली तेन्ना कितें आसलेलें की ती पयलीं दुसऱ्याक पयलीं पळय गाडयो बिडयो वयताले न्ही, बस 98 जिप्स ते आसल्यो. आनी ट्युरिस्ट पळयन असो इंक्रीज जातकीर कितें जातालें ते गेले येयले फास्ट. आनी एक्झॅक्टली तेन्ना कितें जाल्लें की मायनींग बंद जाल्लें. मागीर तकलें गेलें की समज आनी समज जर थोड्या जाणांक जर थंयचे लागींच्या कित्याक ते लिमिटेशन आसा मोलें आनी कुळ्या मतदारसंघा भितर, त्याच लोकांक थंयच्याच लोकांक ती बेनिफीट आसा, संपूर्ण मतदारसंघाच्या लोकांक ना. मागीर तशें करून मागीर कितें केलें कंटिन्युअसली फॉलोअप करून मनोहरबाई कडेन ताका सांगलें की ह्या लोकांक अशी अशी परिस्थिती आसा. ते म्हणटकीर मागीर आमी सगळें ते वाडोवपाचें ठरयलें सरकारान आनी त्यो गाडयो आमी 431 पर्यंत केल्यो. अशें उद्देशान की सगळ्यांक कितें तरी रोजगार जावं न्ही म्हणून. आनी तेजे नंतर मागीर कितें जालें, तेजे नंतर थोड्योश्यो ट्रिपीची संख्या आसा ती कमी आसलेली ती वाडोवन घेतली. मागीर ते थोड्योश्यो फॅसिलिटी दिवपा जाय आमी ट्युरिस्टांक, ते खातीर प्रयत्न जाले. आतां फाल्यां रिसंटली फाटल्या दिसांनी काही पेपरवाल्याचे स्वताक कशें आसा तुमचे वृत्तपत्रांचे पुढारी म्हणटा ते अशें पेपरवाल्यान थोड्यान कितें केलें खोट्यो बातमी छापल्यो. आनी त्यो बातमी छापली म्हणून आमकां कसो व्हडलोसो फरक जावना. पूण एक सांगता की हांव सदैव म्हणटा तो पयल्या दिसा सावन तो आज पर्यंत त्या जीपवाल्यांच्या समर्थनाक म्हणजे तेंची डिफिकल्टी घेवन हांव फुडें वचत रावलो. आतां रिसंटली सांगता फाटल्या दिसांनी टिपी कमी जाल्यो, त्या खातीर म्हजे कडेन येयल्ले ते जो अशोक बाबा अध्यक्ष जाले तो. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन हांव घेवन गेलो तांकां एक्सप्लेन केलें तांकां. पूण तेन्ना संपूर्ण गोंयांकूय हें आसलेलें कमी आसलें ट्युरिस्ट. आनी संपूर्ण गोंयांक जेन्ना पळय ट्युरिस्ट कमी आसलेले मागीर इलेक्शनाचो हें सुटी नासलें. लढाई परत वर 2-3 वर्स थोड्याशा लोकांनी खूब व्हडलोसो केवस केलो आनी खूब सोशल मिडिया हेजेर जायते घातले. जेन्ना पळय आतां पयलीं इलेक्शन जालें थोडे टप्पे आनी सुटी पडली भुरग्यांक तेन्ना परत ते स्टार्ट जाले. आनी आतां म्हाका दिसता हे दिसांनी 200 वयर ट्रिपी जाता पर डे. 200 वयर सादारण म्हाका दिसता मदीं 250 सुद्दां जाल्या. मागीर फाटल्या दिसांनी कशें आसा ते सिजन एक्चुअली जनावरांक लागून 4 म्हयने बंद आसता. पोरुमी आमी कितें केलें, पोरुमी थोडेशें आमी एक विशय केल्लो आमी घेतलेलो की पावस पडटा आसतना दवरूया अशें म्हणून. पावस पडटा आसतना दवरूया म्हणून केल्लें तें कितें जालें पूण डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें आसता न्ही सदांच चल्लो की ना जनावरांचे जे पळय ब्रिडींग टायम आसता त्या खातीर तुमी ते रेस्ट डिस्टर्बन्स आसूं जाय अंदूय ती तशें हें केल्लें. आनी फाटल्या दिसांनी इलेक्शनाची कमिटी दुसरी कमिटी येयली. हांव त्या इलेक्शनाक केन्ना इनवॉल्व जायना, तें म्हाजें न्हू इलेक्शन कळ्ळें न्ही. आनी कोण येता तांकां हांव कितें करता तांकां सपोर्ट करपाचो. आनी पयलींच सांगलें तुमचें कितें आसा तें हाडा. हे दिसांनी तुजे डिमांड आसलेलो. काल मागीर हांव तांकां थोड्यांक घेवन गेलो परत. फाटले 2-3 दीस माननीय मुख्यमंत्री हांगा नासलेले, कंटिन्युअसली फॉलोअप आसलेले. मागीर समज जर 10 तारखेर समज जर पावस समज पडटा जाल्यार आनी थोडे दीस कित्याक चलोवचे न्हू. अशे पद्दतीन आमी ते सदांच करता आसतना थोडेशे फाटल्या दिसांनी रेटूय इनक्रीज जाले. आनी DTDCन खुबशे पयशे थंय मोडून हें केल्लें आसा आतां कितें जे बी हांव चेअरमॅन आसा म्हणून सांगता म्हाका तो म्हजो प्रश्न आसा की तुमी थंय खूब बदल घडोवन हाडला खंय स्पॉटाचेर कितें नक्की कितें बदल घडले. कितें केलां चेंजींग रूम्स, मागीर आमचे टॉयलेट्स बिलेट्स जावपाची सामकी अत्यंत गरज आसा ती. आनी खुबश्यो गजाली ज्यो सजेस्ट करतले फॉरेस्ट डिपार्टमेंट त्यो करपाची आमची तयारी आसा. आतां कितें जालें तें ऑनलायन बुकींग करपाचें ऑनलायन सगळ्याक सिस्टम ऑल ओवर इंडिया जाल्या डिजिटल. काही लोकांक कशें जालें की ते विशय कितें जाल्लो की ऑनलायन जाल्ले लोक मेळना. कोणूय लोक जो पळय ट्युरिस्ट जो पळय गोंयांत पळय येता आनी तो ट्युरिस्ट कितें करता तो खंय जर
सिस्टम डेवलप करपाक, ते फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक थोडे जर पयशे जर समज जर डायरेक्टली जर पे करपाक जर पडले जायत जाल्यार ते पयशे फारीक करपाक तो फाटी रावना. ना आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की काही जे पळय हे जाले विशय जे पळय चगळोवपाचो प्रयत्न पळय जालो न्हू ते ताका व्हडलोसो म्हाका दिसता कांय इम्पॉर्टन्स ना. आनी इन एडिशन टू दॅट सांगता तो आमचो अशोक बाब आनी ती कमिटी आसतना लोकांक जे पयशे पळय भरता फॉरेस्टाक ते म्हाका याद आसा 26 लाख रुपया सरकारान माफ केले. हांव परत परत केला माननीय मुख्यमंत्र्याक. अशे पद्दतीन जेन्ना जेन्ना पळय प्रसंग येयला तेन्ना तेन्ना ते करता आसतना सगळ्यांत मोठो एचिवमेंट सांगू तुका गेल्ले टायमाचो ते बिंडी फातरा कडेन म्हणून एक न्हंयचो आमचो फाटो पळय आसा ती तेज्यो गाडयो जिपी रुत्ताल्यो ते उदकांत गेले म्हणटकीर मागीर ते हेका स्टार्टराक उदक भरलें आनी कितें जालें अशें करून तांकां सादारण म्हणटा तें मेंटेनन्साक 60-70 हजार पर जीप प्रत्येक सिजनाक खर्च करचो पडटालो. नुकसान जातालो. आनी आमी ते एक रॅम्प केले. ते रॅम्प करतकीर हो विशय सोंपलो. आतां तुका सांगता आतां आमी आयले न्हंयचेर रॅम्प केले परत थंय जेन्ना तांकां सदैव जे पळय हांवें पळयत आसतना म्हणटा तें जीप वाल्याचें हितच पळयलां आनी त्या मतदारसंघांतल्या लोकांचें हितच पळयलां. आनी ते म्हाजें काम म्हणटा तें चालूच आसतलें. ते कोण कितें उलयत बिलयत तें हांव तें पळयना. सदैव म्हजें सहकार्य म्हणटा तेंकां आसा. आनी त्या हितून भितर दुसऱ्या हितून भितर अजून म्हजे तकलेन खूब विशय आसा की ते कितें जाता ती रस्तो बिस्तो तसो पळय आसा पळय ती हायकोर्टान वचून बंद जाल्लो पूण तरी आसतना तो मेनटेन करप तेजी वेवस्थीत डस्ट सपरेशन करप ह्यो सगळ्यो गजाली करप शक्य आसा. आनी ह्या गोश्टीक कितें आसा की फॉरेस्ट सदैव ते करतलो जाल्यार ताका आमी कोणी तरी सहकार्य करपाक जाय आनी ते बरे भशेन करून घेवपाक जाय. इन फ्युचराचो कशें आसा की म्हाका दूधसागर स्पॉट हो कसो आसा की थंय जाय तितले ट्रिपी मारपाचे मीन न्हू तें व्हडल्यो व्हडल्यो ट्रिपी आनी व्हरोन वतल्यो ताका लिमिटेशन आसा. ताका इनटेक कॅपेसिटी आसा. सगळो एनवायरमेंट इम्पॅक्ट सगळं स्टडी आसा. कितें जाता तें फुडले वर्सांनी वर्स तें उरोवंक जाय आनी पिडयेक तें पळोवंक मेळपाक जाय. ते आज फाल्यां गेले आनी रोखडेच ते ट्रिपी मारली आनी ते काडून खंय काबार करी अशी परिस्थिती ना. कळ्ळें न्ही. तो इंटरनॅशनल इम्पॉर्टन्स स्पॉट जो पळय आसा तेजी सगळी सेंसिटिव्हिटी राखून थंय लागणारे सगळ्यो सुखसुविधा प्रोवायड करपाक हांव कटिबद्ध आसा. तुम्ही सावडे मतदारसंघात निसर्ग सांबाळून आणि निसर्गाच्या जीवावर तुम्ही जॉब क्रिएट करतले म्हणजे एक निसर्गाचे पर्यटन ह्याच्या माध्यमांतल्यान रोजगार तुम्ही तयार करतले अशें तुमचें व्हडलें स्वप्न आसा. तें जातलें. आतां सद्या पयलीं 2 युनिवर्सिटी ओवर ए पिरियड ऑफ टायम ते युनिवर्सिटी स्टार्ट जाले न्ही थंय लागणारो जो वर्कफोर्स जायो जो विदीन तेंच्या आमच्या क्वॉलिफिकेशना एका तेका बसता तांकां कंपल्शन केलां न्ही की तुमी ते आमच्या मतदारसंघांतले सरावंडींग पयलीं लोक घेवपाक जाय मागीर बाकीचे. दुसरी गजाल तुका सांगता आनी केल्ले ते म्हाज्या म्हणजे मनान आसलेलें आमी आतां फाल्यां सकाळीं आमच्या मिराबागान एक आमी हें करूं सोदता बंदारो घालून थंय थोडेशें आमी रिवर फ्रंट बीन डेकोरेशन करून वेदर आमी ते ट्युरिजम एक्टिविटी समज जर इन्क्रीज जर केल्यो कितें कितें जावपाक शकता. त्याच प्रमाणे म्हज्या मनान एक अमृत सरोवर किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक आमी डेवलप करूं शकतले काय कितें केल्यार कितें जातलें. मागीर हेच प्रमाणे म्हणजे समज जर फुडें जर गेले जायत तर आमचे कडेन आसा कितें आसा एक बायोडायवर्सिटी पार्क मोलें आसा. मागीर ती आमच्या सातपाडी एक हें आसा ऑडिटोरियम आसा सुंदर देवळाय आसा. मागीर आमचे तांबडी सुर्ला महादेवाचें मंदीर आसा. अजून आनी थोडेशें म्हणजे तकलेन कशें आसा विशय की दुसऱ्या कडेन आमी कितें कितें करूं शकतले. काले पंचायतीक आमचे आतां आमी मांटोदेरी जे पळय हें आसा पळय न्ही लोक जे क्लायंबींग बी जे पळय करपी आसा ट्रेकिंग हय ते एक तकलेन आसा. तें कशें आसा की फॉरेस्टाची सहाय्य घेवन ते करपा जाय आनी हे सगळे जे पळय ठरयल्ले जे पळय कितें म्हजे म्हजे मनांतले प्रोजेक्ट आसा ते जर फाल्यां मार्गाक जर लागले जायत न्ही म्हाका दिसता ऑलरेडी आमी ती तातोटी काजूमळार ती डॅम पळय करता न्ही थंय सुद्दां आमकां थोड्योश्यो एक्टिविटी केल्यो जाल्यार
रोजगार निर्माण करप पळय म्हणटा न्हू तो आमकां व्हडलोसो कठीण ना पूण इट वील टेक सम टायम. अडचण कितें आसा ती सांगता लोकां भितर आसलेली एक हे भावना म्हाका सर्वीस मेळपा जाय कसली आनी ती समज एक MTS मेळ्ळी ADC मेळ्ळी आमचें कॉलेज जालें आमच्या घरा कडेन लागीं मेळपा जाय अशी इच्छा आसा. गोंयांत आनी खंय कितें पयस आसा गोंयांत सगळ्यांत लागीं आसा. टोटल 80-85 किलोमिटराचो व्यास आमचो आनी त्या पदा त्या खातीर कशें जाता की आमी पॉझिटीव दृश्टीकोन दवरपा जाय की आपल्याल्या कॅपेसिटी प्रमाणे आपल्या कौशल्या प्रमाणे आपूण कॉम्पीट करतलो आनी वयतलो. आतां हे बाकीचे पळय तुका हेजे पळय रोजगार निर्मीत करपाचे आसा ते दोन जातले. एक इकनॉमीक डेवलपमेंट जातलो सगळ्या भागाचो आनी दुसरे थंय तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळटलो. अशा पद्दतीची योजना मनात धरून सगळें फुडलें काम चालू आसा. प्रश्न आनी एक बरो प्रश्न आसा की आनी आनंदाचें एक वातावरण आयज सद्या सावड्डे मतदारसंघात आसा. पयलीं तुमच्या थंय शिक्षणाची सोय अशी नाशिल्ली. तुमच्या भुरग्यांक फोंड्या मडगांव अशें पयस वयचें पडटालें आनी तुमी शिकत आसतना हालाकीच्या परिस्थितींत तुमी शिकले हें आमकां खबर आसा, आमी वाचलां. सो शाळा जेन्ना ते कॉलेज सुरू केलें ताचे फाटलो होच उद्देश आशिल्लो. तुमी कशें आसा की पत्रकार तुमी वाचन केलें म्हणजे खुबश्यो गोश्टी समजोवपाक सोंप्यो जाता तुमकां. एक म्हजो मेन उद्देश जो पळय तुवें आसा तुवें उलोवन दाखयला. एक कशें आसा की आफ्टर 10th भरपूर प्रॉब्लेम आसलेले हाजे पयलींचे जिवनां सांगता. हांव हायर सेकंडरीक हांगा येयल्लो GVMसा. आतां कशें आसा आतां हायर सेकंडरी जालें आमचे सायडीच्यान आनी परत कॉलेज तालुको जाले उपरांत कॉलेज नासलेली. तालुक्याक एक कॉलेज मेळपाक ऑपॉर्च्युनिटी आसलेली. तेन्ना आमी प्रयत्न केले आनी मनोहरबाईन ती आमकां कॉलेज दिली. ती कॉलेज करता आसतना आमी ती सातेरी पिसानी एड्युकेशन सोसायटीज श्री गोपाळ गांवकर मेमोरियल गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेज अशें नांवान आमी स्टार्ट केली. आतां त्या कॉलेजीचें वैशिश्ट सांगता हांव ती करपा फाटल्यान थंय BBA आनी BCA हे कोर्सीस थंय चालू जावचे आनी त्या गांवांतल्या भुरग्यांक हे बेनिफीट मेळचे आनी आमचे कडेन BComय आसा. ते करता तेन्ना त्या कोर्साची फी इन द रेंज ऑफ 60,000 to 70,000 पर एनम आसता. उद्देश असो जाल्लो की जी पळय अंडर प्रिविलेज गरीब भुरगीं आसा ती भुरगीं शिकची आनी ते करता आसतना बाकीचे कडेन सकयल्यान वयर येवपाक जावपा जाय म्हणून आमचे सगळ्याक प्रयत्न चालू आसता. आमी ते मनोहरबाई कडच्यान एडेड 2 हे कोर्सीस घेतले आनी संपूर्ण भारता भितर ही एकूच कॉलेज आसा गोवा मल्टी फॅकल्टी कॉलेज जी हे 2 कोर्सीस लेस देन 9,500 दिता. तुमकां जाय जाल्यार हांव सादारण तुमकां सांगता की त्या कॉलेजीची इनटेक कॅपेसिटी जी पळय आसा ती 480 आसा. ती कशी ती सांगता म्हणजे टोटल कॅपेसिटी 3 वर्सांची 480 160 आमी येयली इनटेक कॅपेसिटी फ्रेश म्हणजे 60 आनी 40 तिनूय स्ट्रिमां भितर 40 आमचे कडेन BCA 60 आमचे कडेन BBA आनी 60 BCom. अशा पद्दतीन सादारण 500 भुरगीं आमचे कडेन एट ए टायम आमचे कडेन आसता. आतां कितें जाल्लें आसा ती थोडीशी आमकां अडचण आसलेली जर प्रमोद सावंतान आमकां तो जापो बिको दिले उपरांत आतां आमी इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक फायल घालून आमची फायल आतां परमिशन्स बी सगळी येयल्ली आसा. फायनान्शियलचे फक्त आमचे प्लॅन्स ड्रॉइंग्स कितें आसा ती कंप्लीट जावपाचें आसा. म्हाका दिसता की इन ए पिरियड ऑफ 1 or 2 months आमी एक्चुअल कन्स्ट्रक्शन फर्स्ट विजीट चालू करतली ती. आनी ही कॉलेज करपा फाटल्यान उद्देश आयलेलो तो कसो की तालुक्याच्याच भुरगीं शिकचे अशें ना, सरावंडींग सगळे भुरगे येतात. एक एग्जाम्पल सांगता आमचे कडेन आमचे प्रिंसिपलूय बरे आसा, आमचे फॅकल्टीय बरे आसा, सगळे स्टाफ बरे आसा. गेल्ले वर्साक तुका सांगता कॅट एग्जामीक आमचे एक भुरगें अबावट 95% घेवन रँकींग येयली.
तुम्ही सत्कार बीन केल्लो म्हणून. हां तर अशा पद्दतीन कशें आसा की एक बरो शिक्षण क्षेत्रांतलो एक मार्ग जो पळय आसा आनी त्या कॉलेजीच्या सानिध्याकच ह्या दोन युनिवर्सिटी दुसरे पळय येता ते त्या कॉलेजीच्या सानिध्याक येता. आमी अशें म्हणूं जाता की जे पळय दयानंद नगर ते संजीवनी सहकारी कडेन पळय आसा पळय न्ही ते फाल्यां सकाळीं कदाचीत आमचे ते दयानंद विद्यानगरी सुद्दां जावं कांय कमी पडचें ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक हे कॉलेज स्टार्ट जाले उपरांत दोन युनिवर्सिटी थंय येयल्या येदी व्हडल्यो कदाचीत आनी इंस्टिट्यूशन येवपाक शकता. म्हणजे अशा पद्दतीचे म्हाका दिसता बाकीच्या तालुक्यांनी जावं खंय रिमोट प्लेसीचेर इतलो येदो व्हडलो व्हडली एक्टिविटी जाता थंय इतलो येदो व्हडलो थंय पसारो जातलो शिक्षणाचो की एक समाधान कितें की हें सगळें हें आमगेले सावड्डे मतदारसंघा भितर धारबांदोड तालुक्याक मेळटा आनी एकदम सामकें मागासलेल्या भागाक आनी एक बरी गजाल ही सरकारान आशिर्वाद दिवन केल्ली आसा त्या खातीर हांवूय सरकाराक धन्यवाद मानता.